हॅलो गोंयकारांनो, तर स्वागत आसा तुमकां सगळ्या म्हज्या दुसऱ्या दिसाच्या दुसऱ्या ब्लॉगात. तर तुमकां सांगितलें हांवें की आमचो बार्शी गांवचो मेळ आसा तो 2 वाटांनी भाग करता. एक वांटो आसा तो काणकोण त्या सायडीन वयता आनी दुसरो वांटो आसा तो पाडी सायडीन. आनीक हांवें डिसायड केल्लें की हांव काणकोण सायडीन वयतलो. आमी रातीच्या 12 ते 1 वरांचेर गुळ्या ह्या गांवांत पावले. ढोल ताशे घेवन तेमच्या गांवांत आमी सुवारी लावन एंटर केले. गावात भितर सरल्यानंतर आमी तेमकां आमचो तोणयांचो खेळ दाखयलो आनी सगळे न्हिदपाक गेले. हें इतलें करता म्हळ्यार रातीचे 3 जालीं. सकाळचे उठले, फ्रेश जाले आनी पुराय घरांनी आरती केल्यो आनी आतां आमी चापोली वचपाक भायर सरले. चापोली गांवांत पावपाक अरावंड 2 वरांची वाट आशिल्ली. चापोले पावता पावता म्हळ्यार सामको जाम जालो. सगळे पावल्या नंतर आमी सुवारी लायली आनी गांवांत भितर सरले आनी आरती करपाक सुरवात केली. सगळ्यांक सामकी भूक लागली. 2 वर चल्ले भुरगीं सगळे आनी ते बीन विथआवट चप्पल. बरे जेवले आनी आसाळे ह्या गांवाक वचपाक आमी वाटेक लागले. हो गांव थोडो लागीं नाशिल्लो. हांगा पावपाक आमकां अरावंड 2 ते 3 वरां लागलीं आनी वतूय खूब आशिल्लें. पांय सावन जाड तापले. आसाळे पावल्या नंतर म्हाका तनीश आनी गौरीक मेवलो. तेमचे कडेन खूब गजाली मारल्यो आनी आमी मागीर वैजावाडी वचपाक भायर सरले. आयचो हो ब्लॉग हांव हांगाच सोंपयतां. तर मेळया फाल्यां.